भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 20 verse 6 या सकाळीच्या वेळात त्या सोम्याच्या हात आमची जिवी दिव्या निहाळे आम्ही ताचे उतार आपल्या अभिषेक्तांक सर्वेस्पद जैत दिता. आपल्या पवित्र सर्गातावन ताका जाप दिता आणि आपल्या उजव्या हाताच्या बोळान ताका आदार दिता. हे हांव आतां खरोच जाणा. आज देवाचे उतार म्हणटा की आपल्या उजव्या हाताच्या बोळान ताका आदार दिता. हे हांव आतां खरेंच जाणा. आज आमी ताच्या सावळेंत हजर आसा. आयचे दिसा ताच्या सांगात आमी एक जावन रावया. आमचे अस्कत काय आमचे उण्या पावण आमचे अडकळ्यो त्या सोम्याच्या हातान आमी समर्पित करया. त्या सोम्या लागीं मागया सोम्या आयचो दीस तूं म्हाका चलोवन व्हर. तुज्या कृपेन आनी तुज्या पदवेन म्हाका तूं भर. संवसाराचे अस्कत काय हांव बुडाना जावच्याक इवन अस्कत काय हांव सांपडना जावच्याक तुज्या सक्तेन आज म्हाका भर म्हणून आमी गायनद्वारी त्या सोम्या अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवासया. आमर जिविताची सरी सरशी आमिया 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 तांबडातली ती भुगतान बागो आमिया आमिया दुडून आसतना विकते घेव फारीक नासता पी शिव्या जरी लगी आमिया बाळच्या खाणाक आज आमी ताणवया. या संसाराच्या तात्कालिक खाणाचेर नाही सासने जिवी दिवच्या उतरांचेर सासने जिवी दिवच्या उतरांचेर आज आमी ताणवया आनी म्हणया आमच्या जिविता सोम्याच्या तलवार म्हणया वळा. या आईच्या आयता भाग्यपणे सांभाळ असताना माग्या सोम्या तुझ्या सरेक ताण्यावर म्हाका लाभो करपा लाभय. तुज्या लागीं एक जावन राव म्हाका करपा लाभय. तुजे दैवीक अनुभव करूं आज म्हाका शिकय.
तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्हे पणस कर काय पयस कर. जेजू जिविताचो उंडो उंडो जावन आसा. सेवची बुकेवची ना जगता सेवता तो बुकेवचो ना. खरेच फ्रीवर संस्राक दिता जीव प्राण. अमर जिविताची जरी जशी आमी ताबानातली ती भुगतान बागो आमी Psalm chapter 34 verse 7 to 22 पर्यंत कीर्तन 34 अविस्वर वळी 7 तावन 22 पर्यंत जण एकले सांगाता म्हणूया सकाळीच्या वेळार हे प्रत्येक साम्स 3 दीस म्हणचे तिसरो दीस आमी कंटिन्यू म्हणून आसा. कित्याक म्हळ्यार थोडी उतरां आमच्या मोतींत उरोवं दी. थोडी उतरां आमच्या मोतींत आमी जिरोवंक जाय. कित्याक आज एकच उतार देवाचे आमची तान बागयता. तसले उतरां लागीं आमी या. तसले उतरां आमी अनुभव करया. तसले उतरांत आमी रावया. कित्याक जिवीत दिवचे उतार तेच जावन आसा. जिवीत दितलो धनी आमच्या सांगाता हजर आसा. त्या सोम्याच्या उतराक आमी आशेवया, ताणेवया. त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेवया. सांगाता म्हणया सर्वेस्परां भियेतल्या ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरण येता ते सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. ग्रेस्त दुबळो जातात आनी भुकेतात पण सर्वेस्परा सोदतल्यांक कांयच उणें ना. येया म्हज्या भुरग्यांनो म्हजें आयका. सर्वेस्पराची भिरांत हांव तुमकां शिकयता. कोण तो मनीस जो जिवीत आशेता आनी सूख संतोषाचे दीस आत्रेकता. तुजी जीब वायटांतल्यान पयस दवर आनी तुजें वोंड फोट उलयना जावं. वायटाक पाट कर. बरें तें कर. शांती सोद आनी तिचो पाटलाव कर. सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंताचेर आसात. ताचे कान ताची बोब आयकता. पण सर्वेस्पराचे मुखामोल खोट्या विरोध आसा. ताचो उडास पृथ्वे वयलो तो पुसून काडटा. नितीवंत मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पर तांचे आयकता. सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. दये सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा. खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. नितीवंत मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात पण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर तांकां निवारता. सगळी ताची हाडां तो राखता. तांतले एक पर्यंत मोडून वयचे ना. खोट्या मनशाक तांचे खोटेपण मरण हाडटा. नितीवंत मनशाचो द्वेश करतल्यांक ख्यास्त भोगूंक मेळटली. आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पर सोडयता. ताका शरण येतल्यांक ख्यास्त भोगूंक मेळची ना. म्हज्या मगजचेरू आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा दय सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा. आयच्या दिसा आमी दय सांडला वयस जाल्यार आमच्या लागींच तो सोमी आसा, हजर आसा. तसल्या सोम्याच्या लागीं आमी रावया. तसल्या सोम्यांत आमी एक जावन रावया. आमचे उणेपण, आमची अस्कतकाय जी कितें अडकळ्यो आसा ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याच्या हातान आमी समर्पण दिवया. आनी आयतारचो दीस जायते सुवातेर मिसाच्या बलिदान सुरवात आसा. मिसांत आमी भाग घेवन त्या जिविताच्या उंड्याक आमी स्विकार करया. सासणी जिवीत दिवचे त्या जेजूक आमच्या काळजान स्वागत करया. आनी मात्र न्हय म्हज्या मगजचेरू त्याच जेजूच्या हातान आयचो दीस आमी समर्पित करया. भोव आपुरबाईची 4 टेस्टिमनी आसा. आयकव्या त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव सेवरेन मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या भयणीची आनी म्हज्या सासूमांयची टेस्टिमनी दिवंक
देवाक अर्घ दिता. जून म्हयन्यांत म्हज्या भयणीक ताच्या घोवाक आनी ताच्या 2 भुरग्यांक कोवीड जाल्ले. ते मस्त भियोन आशिल्ले आनी ताणें म्हाका ताचे पासून मागूंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन धाडून मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका किर्तन 121 आनी किर्तन 6:8 रिपीट करूंक सांगलें आनी हांवें रिपीट केलें आनी म्हज्या भयणीकय रिपीट करूंक सांगलें आनी ती सगळीं बेगीनच बरी जालीं. तशेंच म्हज्या सासूमांयक शळ जावनच आशिल्ली. वखद हाडल्यारय बरी जायनासली. जुलय म्हयन्यांत तिका आमी दाक्तरागेर व्हेलें. तिजें ऑक्सिजन लेवल मस्त उणें आशिल्लें. दाक्तरान तिका एडमीट करूंक सांगलें आनी तिचे रिपोर्ट काडल्या उपरांत तिका निमोनिया जाला म्हूण कळलें आनी तिका 4 दीस ICUन दवरलें. तिजें ऑक्सिजन लेवल सारकें जावंक ना. हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी सकाळींच्या आनी 3 वरांच्या मागण्या तिच्या पासत मागलें आनी ती 7 दिसांनी बरी जावन घरा आयली. हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारा पासत. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस, आलेलुया आलेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरी भलायकी आनी ताच्या मिसाव कामांत देव दराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव रिमल सिक्वेराची भयण. म्हज्या भयणीक इंटरव्यू आसली ह्या सोमारा. सो इंटरव्यू खातीर हांवें ब्रदराक कॉल केलें ताच्या पासून मागूंक आनी ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची आनी म्हजी भयण हे वर्ड ऑफ गॉड आमी वाचले. सो ताची इंटरव्यू बऱ्या तरान जाल्ली. काल सांजेर आमकां इंटरव्यूचे रिजल्ट आयले. त्या रिजल्टार ते इंटरव्यू पास जाला म्हूण कळलें आनी ही इंटरव्यू प्रमोशनाची जावन आसली. सो आमचे खातीर मागयल्ल्या ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव आशा बँगलोरतावन. म्हजें तूं ह्या वर्सा 10थांत शिकून आशिल्लें आनी ताची बोर्ड एग्जाम मेच्या 5 तारखेतावन सुरू जाता म्हणून ताचें टायम टेबल आयिल्लें. म्हजें तूं बोर्ड एग्जामांत बरें पर्संटेजाक एम धरून बरें करून तयारी करनाशिल्लें. पूण मागीर कोवीड सेकंड वेवा वरवीं बोर्डान एग्जाम कॅन्सल केलें आनी भुरग्यांचे रिजल्ट 9th आनी 10थांत कंडक्ट केल्ल्या क्लास एग्जाम आनी टेस्टाचेर ॲव्हरेज काडून रिजल्ट डिसायड करतात म्हूण सांगलें. हें आयकून आमकां मस्त बेजार जालें कित्याक म्हज्या तुवें बोर्डाक तयारी केल्ले तितलें इम्पॉर्टन्स क्लास एग्जामाक दिवंक नाशिल्लें. आमी सदांय लॉकडावनाच्या टायमार ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत भाग घेतलेलो आनी ह्या वेळार आमी आमची मागणी देवा मुखार दवरली आनी देवाच्या आशिर्वादान म्हज्या तुवेक 94.6% रिजल्ट मेळोवन ताणें आशिल्लें पर्संटेज ताका मेळ्ळें. धन्य देवान म्हज्या दुवेचेर आशिर्वादां बेसांवां वतून आमी आशिल्लें आमकां फावो केल्ल्याक हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच हे मागण्या विधी चलोवन आमकां देवाच्या उतराचेर आमचो पवाट चडयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देव ताची भरपूर आशिर्वादां वतून दी म्हूण मागतां. देवाक जावं महिमा. हांव कारवारतावन मिलाग्रीन. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. हांव म्हजो हेल्थ बरो नाशिल्ले वरवीं म्हज्या दोगांय ल्हान भुरग्यांक घेवन म्हज्या मामाच्या घरा गेल्लें. थंय म्हाका कोवीड टेस्ट केल्ल्या वेळार म्हजो रिपोर्ट पॉझिटीव म्हूण आयिल्लो. म्हाका होम क्वॉरंटायन दिलें. हांव परतून म्हज्या घरा आयलें. गव्हर्मेंटान आमच्या घरा कोणेय प्रवेश करूंक जायना म्हूण बोर्ड घातिल्लो. हांव इतलें असहायक जालें की म्हज्यान कांयच करूंक जायनाशिल्लें. म्हजीं सगळीं रिलेटिव्स म्हजे पासत मागूंक लागलीं. म्हज्या आंटीन म्हज्या पासत ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें आनी हांव सदांच ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतालें आनी सदांच सर्वीस फॉर आमचो देव आमचे मदें आसा, जय दितलो झुजारी तो, हें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करतालें. दीस पाशार जाताना हांवें अनुभव केलो की खरेंच देव आमच्या घरा प्रवेश करून आसलो आनी म्हज्या पिडे विरोध झुजून आसलो. 14 दीस इतले बरे तरान म्हजें ट्रिटमेंट जालें हें 2 उतरान सांगूंक जायना. आतां हांव बरें आसा.
म्हज्या भुरग्यांकी ह्या पिडे वरवीं कांयच बाधक जावंक ना. म्हाका आदार दिवन आयिल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी ताणें केले उपकार केदींच विसरचें ना. तशेंच म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. तांच्या निस्वार्थ सेवेक सर्वेस्पर देव तांकां आशिर्वादांनी भरूं. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या आयताराच्या दिसा मोठो नियाळ आमी देवाची उतरां आसा आमी घेवया. मार्का प्रमाणे शुभ वार्तांत 27:1-8 परतून मन धरून आसतले गे 27:14-15 पर्यंत. आज प्रत्येक देवाची तर आमकां म्हणटा की एक फावटी जेरुसलेमांत हांव आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. वर्स 2 तवळ ताच्या शिसां मदल्या थोडे भ्रश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात ते तांणी पळयले. वर्स 3 फारिशेव आनी जुदेव सकाळी आपल्या पुर्वजाच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनांत. वर्स 4 पेटे सालाक वचून आयिल्ल्या उपरांत नाल्ल्या खिरीत ते जेविनात आनी ते पाळटात तसल्यो हेर सभा रिवाज्यो आसात. कोपां, मडक्यो आनी काश्यांची आयदनां धुवची. वर्स 5 तशें जाल्ल्यान फारिशेवांनी आनी शास्त्रांनी जेजूक सवाल केले, तुजे शीस पुर्वजाच्यो रिवाज्यो पाळनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? वर्स 6 पण तो तांकां जाप दिवन सांगूंक लागलो, कापाट्यानो, सहज ते इसाया प्रवादेन तुमच्या विशयांत प्रवादकान म्हळें, ही परजां आपल्या वोंटांनी म्हाका होगळाप दितात तरी तांचे काळीज म्हजे तावन पयस जायते पयस आसा. वर्स 7 व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचे खरी शिकोण म्हण सांगून मनशांनी केल्ले कायदे ते दितात. वर्स 8 देवान दिलो उपादेश तुमी सोडला आनी मनशांनी केल्ले रिवाज्यो तुमी धरल्यात. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू वा आपूर बायन आयची शुभ वार्ता आमकां म्हणटा जस्ट आमी नियाळया. कित्याक म्हळ्यार आमी इस्रायल 10 वर्सां काम करनासलो. आमी चड जावन जुदेवांच्या घरांनी आमी आसल्या आनी पळयल्ल्या प्रमाणे तांचे जायते संप्रदाय पुर्वजांची अजुनी थोडी रिवाज्यो ते पाळनासात. तांच्यान चड जावन आमी रिलिजियस म्हळ्यार ती एकदम बरे जुदेव म्हळ्यार बरी रिलिजियस. तांच्या घरांनी एक किचनांत 2 सिंक, 2 आयदनां धुवंक 2 सिंक. कित्याक म्हळ्यार एकान खाली मास्तेचे मात्र थंयची आयदनां सपरेट आनीक सुवातेर खाली मिल्काचे आयटम खंयचे आसा ताचे मात्र च्या, टी, कॉफी, मिल्क प्रोडक्टाचे 2 सिंकां. इचिली आयदनां तिशीन वचूंक ना, तिशीली आयदनां इचिनी वचूंक ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. थोडी रिवाज्यो आसुनी तांच्या मदें जारी आसा जाल्यार हांगा जेजू क्लियरली म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार थोडी शिकून आमकां म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 29 वर्स 13 आयसाया चॅप्टर 29 वर्स 13 सर्वेस्परान म्हळें, ही परजा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता, वोंटांनी मात्र म्हाका मान दिता, पूण तांची काळजां म्हजे तोन पयस आसात आनी मुजेर तांकां आसा ती भक्त फकत तोंडपाट केल्ल्या मनशाच्या आज्ञाचे पालन. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मग जेजू म्हणटा की आसवातेर कापाट्यान प्रत्येक देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडला आनी मनशांनी केल्ले रिवाज्यो तुमी धरल्यात. थोड्या फावटी आमची जिवितां मनशांनी सगळे वेगळी आमच्या काना भितर रिकता. मनशांनी केल्ल्यो रिवाज्यो परतून हांगा पळया वर्स 14 and 15 परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपूण जेजू सांगी लागलो, ऐका तुम्ही समेस्तानी हांव सांगता ते समजून घेया. भायर तो मनशाच्या भितर वेता ते कसलेंच मनशाक मेळना, पण मनशांतून भायर येता ते मनशाक मेळयता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. कितें जेवता
खाता ते मनशाक मेळना. भितरतून जे कितें भायर येता राग, द्वेष, गाळीसोर, मोसोर, हांकार, वायटपण हे सगळे मनशाक मेळयता. कित्याक आमी देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मा आमच्या भितर आसा. म्हज्या मोगाच्यान जे कितें केल्ल्या द्वारे मनशाक खंयची वस्त मेळना म्हणटा जेजू. जे कितें भितरतून भायर येता, जे कितें भितर गाळी सोवे ते मनशाक मेळयता, पाताक करता. जे भितरतून भायर येता राग, द्वेष, मोसोर आनी थोडी काल्पनीक काणयो आसात. थोडी काल्पनीक काणयो अशी आसात की थोड्या आमच्या घरांनी अजुनूय ती रिवाज पयल्यांची आमी अजुनूय आचारण करनासा. थोड्या फाटी कातर हातान दिनात कितें झगडे जाता. हालेलुया. आमच्या घरांनी पुरा कात्रीद्वारे झगडे जाला की जस्ट आमी इमेज करून पळया. कोणेय सांगले संप्रदाय कातर दिला, हातान दिला, झगडे जाता आनी दनपार वता गेल्यार रेंव उडयता. आनी थोडी काल्पनीक काणयो आमच्या भितर अजुनूय आसा. कित्याक पयशे सांजेचे रातचे दिनांत पयशे भायर वेतात. थोड्या फाटी म्हज्या मोगाच्यान दारार तिशिल्या दारार उबा रावन इशीन पयशे दिवंक नजो, एक तिशीन वचूंक जाय ना त्या व्यक्तीर भितर येवंक जाय. आनी थोड्या फाटी अशे पयशे दिवंक नजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. बायले भायरतून कितें आज म्हणजे देवचित्र म्हणटा की बायले संप्रदाय प्रमाणे तुमी जिये नाकात. थोड्या फाटी आमकां लोकांनी सांगला कितें त्या विशयान आमी ध्यान दिवता. देवाच्या उतराचेर आमी जायते फाटी ध्यान मोन कांचयना. त्या खातीर प्रत्येक तरा इसाया प्रवादी आमकां क्लियरली म्हणटा म्हज्या मोगाच्यान सर्वेस्परा म्हणलें ही वर्सां उतरांनी मात्र म्हाका स्तुती करता. आनी पळया कितेंय जालें, खंयचेय घडलें, आमकां कोणें कितें केलां, लोकांनी सांगलां त्या विशयान आमी ध्यान दिता. देवाचें उतर म्हणटा तुमी वांटांनी स्तुती करता. तुमची काळजां म्हजे तोंड पयस आसा. आज हांव तुमच्या काळजान वस्ती करता. पहिले आचरण, पहिले रिवाज्यो आमी ह्या विशयान बऱ्या रितीन आमी ध्यान दिवंक जाय. देवाचे उतार ह्या रिवाजा विशयी कितें म्हणटा. थोड्या फाटी खंयच्याय रितीन आमी पळयलां खंय एक आमच्या घरान कितें आयिल्लें वयर जाल्यार कोणें करून धाडला म्हणजे कितें सगळें लिंक आमी करता. आज आमी देवाचे उतार वाचूंक जाय, ते समजोवंक जाय, तो अर्थ करून येवंक जाय, ते उतार आमी जिरोवंक जाय. परतून म्हणटा की आमकां देवाचे उतार सामुएलाच्या पुस्तकांत 16वें 7वी वळी पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें ताचे रूप वा ताची उंचाय पळय नाका. ताची रूप या उंचाय तूं पळय नाका. कित्याक हांवें तसो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायले रूप पळयता. मनीस रे भायले रूप, भायले आडंबरिका, भायले कितें विचार करता, पण देव कितें पळयता पळया. पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. सर्वेस्प काळीज पळयतलो देव. सर्वेस्प काळजा पारकितलो देव. सर्वेस्प काळजांत रावतलो देव. त्या खातीर परतून पळया मार्क चॅप्टर 7 वर्स 21 to 22. भितरतोन म्हणजे मनशाच्या काळजांतून भायर सरता. ते हे खोटे आलोचन, प्रद्वार, अनैतिक संबंध, चोरी, खून, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बासकळपण, मोसर, निंदा, गर्व आणि पिशेपण ही सर्व वाईट मनशाच्या भितरतून भायर सरतात आणि ती मनशाक मेळयतात. हालेलुया. आमच्या घरात खंयची वस्त दवरल्या द्वारे न्हय म्हज्या मोगाच्यान, कातर दिल्ल्या द्वारे आनी कितें जाल्ल्या तरी मुढनंबिके प्रकार न्हय. भितरतून कितें भायर येता थोड्या फाटी ते खावन जायते आमी थोड्या फाटी चिंता. भितरतून केल्ल्यान आमचे खंयची आमकां मेळना. भितरतून जे कितें भायर येता इतली वस्तू ते आमचे जिवीत मेळयता. त्या खातीर देव आज म्हणटा गे सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांत देव काळीज पारकितलो देव जावन आसा. देव काळजा भितर रावून काळीज पारकितलो देव जावन आसा. आज आमी कोणाक एक शिणू सारच्या पयले, कोणाक बोट दाखोवच्या पयले, कोणाक निंदा करच्या पयले ताणें अशें सांगलां म्हणच्या बदलाक आमी आज चिंतून घेवया म्हजे तोंड कितें भायर येता. हे मनश आज म्हाका मेळयता गी, दुसऱ्याक मेळयता गी. आज म्हज्या रागाद्वारे दुसरो आज हांव मेळो जाता ताचे मत आमी कोडू करता. आज तुज्या शिरापाद्वारे तूंय मेळो जाताय, दुसऱ्याच्या मतीक तूं आज घाय करून घालताय. आज म्हज्या मोगाच्यान
देवाची उतर आमकां क्लियरली म्हणटा आमी खंय सांपडाला खंय वेते आसा आमचे भितर कितें भायर येते आसा कितें आज आमकां मेळयते आसा त्या वस्तूचेर ध्यान दवरया परतून एक फावटी आमी पळया त्या वस्तूचेर आमी ध्यान दिवया म्हज्या मगजचे न्हू भितर जावं भायर जाता ती वस्तू ही जावं आसा खोट्यो आलोचन्यो प्रद्वार अनैतीक संबंध चोरी खून व्यभिचार दुडवास खोटेपण कापाटीपण बासकाळपण मसोर निंदा गर्व आनी पिशेपण हे सर वायट मनशाच्या भितर भायर येता जर थंड मनोभेद एकला पळयले एकलाक जायना सांगात रावला रे केदाळ ताका सकयल घालचे केदाळ ताका लोटचे ताणें वयर येवंक नजो जायते आमचे भितर शिजोवन आसा आज जेजू क्लियरली म्हणटा भायले रुपा प्रमाणे जिये नाका भितर हांव रावते आसा तुज्या काळजान जागो म्हाका कंदी कित्याक आज तुज्या जिवितान म्हाका रावोंक मन आसा तुजे भितर रावचे म्हूण म्हाका खोशी आसा तूं नितळ जा तुकास आज तूं म्हाका स्विकार कर आज तुजे तोंड येवची बरेपणाची उतरां दयाळाय मोगाळ मोवाळपण काकुतीचेपण प्रत्येक तरेन हेरांचे बरें करचे हेरांक बुजोवचे हेरांक समजोवचे हेरां खातीर मागचे आज हे गिफ्ट देवान देणें म्हाका तुका दिला ते म्हजे भितर तर भायर येवंक जाय आनी त्या द्वारे जायती म्हजी सोसायटी म्हज्या वाड्या जमोत्यो म्हजी फिरगस कुटुंबां म्हज्या कुटुंबाचे सांदे म्हजी शेजारां आज देवासपणान ती भरताली पवित्र आत्म्यान भरतली जसे हांव आज पवित्र जाता जाल्यार म्हजें कुटुंब पवित्र जाता म्हजी शेजार समकारां पवित्र जाता म्हजी वाड्या जमोत्यो पवित्र जाता म्हजी सोसायटी पवित्र जाता आज ज्यास्व तूं रावताय तुज्या सांगता तुजो देव वस्तिकान आसा त्या खातीर म्हज्या मगजचे न्हू आज त्या काकुळदारा सुम्या सांगता आमी एक जावन रावया भितर तर येवची सगळी वायट वदवण्यो वायट वाट्यो आमचे राग मोसोर हेरांक अडकळची सगळी सोयो आज आमी पयस करया त्या सुम्या सांगया तूं जेजू म्हजे भितर रावलो वयस जाल्यार खंडीत जावन ह्या वायटाक हांव पाठ करतलो मात्र न्हय हे बरें नितळकायचे भाग्यवनपणाचे पवित्र जिवीत आमी जिवंक शकतले हांव एक घडीभर आमच्या हात आमच्या काळजात दवरया त्या सुम्या लागीं मागया आयताराच्या दिसा सुम्या हांव ज्या घरा रावता म्हज्या द्वारे म्हजे सगळे कुटुंब आशिर्वादीत जावं दी म्हजी भुरगीं बाळां म्हज्या कुटुंबाचे सांदे म्हजी शेजार समकारां म्हजी वाड्या जमोत्यो म्हजे फिरगस कुटुंब आशिर्वादीत जाल्ले जावं दी हांव खंय कामाक वता दिसवात बेसवानी भरले जावं दी सदांच म्हाका घालतो आनी नितळ कर सुम्या तुज्या मोगाचो व्यक्ती म्हाका कर म्हणून आज आमी त्या सुम्या लागीं परतून मागया आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष रितीन आमी आज दनपारां सगळ्या कुटुंबादारांक प्रत्येक कुटुंबाच्या सदस्यांक आनी प्रत विशेष मागणें आसा दया करून म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकली दनपारां जॉयन जाया फाल्यांत हांव आयकया मोरये माय नोवेना मोरये मायची नोवेना आमी आचरण करतलो म्हणल्यार नोवेना म्हणल्यार मोरी खंय खंय दिश्टीक पडून आपल्या पुत जेजू क्रिस्ताक दिवन अशापा गेली 9 पॉयंट आमी नियाळटले आनी ह्या जाग तुमकां भोव आपुरबायेन समजून दितले तशेंच आराधन आसतलें दैवीक काकुतीचो तेर्स आसतलो तशें नोवेनाचे मोठे मागणे आसतले हे सगळे सांगाता मेळून पॅकेज आसतले त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जाता तितली बाबडी जॉयन जाया आमी 9 दीस भक्तीपणान मोरये माय सांगता जेजूक आमी आराधन करया ताच्या सांगता रावया आमेन.